हाँ हे उदय नामी सगल्या तुमका म्हजे काळजाची कोलायतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी सगळीं सब मानता स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत खुर्सार मेलो म्हणून. पूण जेजूच्या मोगा पासत मेलेल्या मनशाचें नांव स्वर्गा राजान भांगाराच्या लित्रांनी बरोवन दवरलेलीं आसा. एग्नस त्या नांवा मदें एक ना तर आनीक थोड्याच दिसांनी तुमच्या मुखार घेवन येता म्हजें पांचवें कांतार जाचें नांव एग्नस. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक पावट म्हजे काळजाचे कोलायतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्याच मोगाचो लिव देनावी.